वार्ता. Matthew, verse 5, word 17 down 19. जेजू म्हणालो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचे उत्तर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही, बगर ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला. सतत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरापर्यंत घडचे आसा ते घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एक अक्षर वा तिबो पुसून वचूंक जायना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशे मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत वर्तो म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खातीर तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिगची नात. नियाळ. नियमशास्त्राक मान दिल्ल्यान मोग उब जाता आनी हो मोग नियमशास्त्राक सरी जावन जियोंक आदार दिता. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग जेजून शिकयल्लो पयलो उपादेश. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताच्या उपादेशा प्रकार जियोंचे. आपणाकच कुडसार भेटून देवाचो तशेंच पेल्याचो मोग ताणें केलो. अशें नियमशास्त्र रद्द करूंक ना, बगर ते संपूर्ण खातीर पावयले.